आता गोंयांत जर तारोवपाचें आसत, गोंयांत जर सस्टेन जातलें जाल्यार तातूंतल्यान एकच मायनींग रिओपनिंग हो एकच धंदो आसा, तातूंतल्यान ते सर्वायव जावंक शकता. गोवा फावंडेशनान जो स्टँड घेतला तो असो दिसता म्हाका की आजुनूय ताका जर कळना की बाबा लोक मरतात, लोकांची देश गोंयची इकॉनॉमी कॉलॅप्स जाल्ली आसा, आनी तरी आसतना कोणाच्या तरी एक एम्प्लॉयर पर्टिक्युलरली जे काही सर्टन एम्प्लॉयर आसात ते एम्प्लॉयरांच्या अगेन्स्ट काम करपा खातीर तो बाकीच्या लोकांक जनरल पब्लिकाक त्रासान घालपाक सोदता. 2012 नंतर जेन्ना 15 सुरू केल्ली गोंयच्यो मायनी तेन्ना सारक्यो सिस्टमॅटिकली कंट्रोल करून केल्ल्यो. ताणें टायमींग घातलेलें, अमक्योच गाडयो अमक्याच टायमार वचपाक जाय, वराक 40च गाडयो वयता, तेज्या पेक्षा ट्रान्सपोर्टेशन जावचें ना. आनी हे सगळें GPRाचेर मॉनिटर करताले, कॉम्प्युटर सर्वराचेर मॉनिटर करताले. आनी आमी गोवा फावंडेशनाक कंडेम करता की ताचे कितें अल्टरेट मोटा कितें आतां तरी स्टॉप करचो. लोकांचे हाल करपा खातीर ताणें आनी परत लोकांक आनी मारून उडोवचें न्ही, लोकांच्या पोटार पांय दवरचो न्ही. 2015 आणि आम्ही 2020 पावल्या 5 वर्सां जाली. आज पर्यंत गोंया सरकारान आज पर्यंत एक तरी इलेक्शन तरी काम सुरू केला ना ऑप्शना खातीर ना, कांयच करूंक ना. तर कोणे तरी फाटी दवरला मायनींग? गोंय सरकारान तुमका कायदो आयला, कायदो प्रमाणे तुमकां करूंक नाका. कोविडाचे पैसे हाका डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशनाचे तो कायदो तसो आसा, कायदो आसा तो पयसो तो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन आसलो तो डायरेक्ट मायनींग अफेक्टेड पिपलाक वचपाक जाय. ते सरकाराक बरयला आनी तांकां कळयलें कित्याक म्हूण जे पळय तुमकां करूंक जायना म्हूण तुमी करता तुमी करया, पण देर विल बी कॉन्सिक्वन्स. जर सरकार केलो ब्रेक द लॉ.